सुरवातीक आमी गीत घेवया A13 पेज नंबर 6. एकलोच आमचो सोमे, एकूच आमचो बाबात, एकूच आमचो बावतेज, एकलोच आमचो देव बाप, पवित्र आत्म्या वरवीं शांतीच्या बापासान सगळीं एकूच संवशाक आमकां आपोवन हाडल्यात, देखून आमी गायता. एकलोच आमचो सोमे, एकूच आमचो बाबात, एकूच आमचो बावतीज, एकलोच आमचो देव बाप. पृथ्वीच्या म्हज्या बाबा भयणीनो, ह्या दिसांत वांटो घेता आसतना आमी आमची गरजो, आमची मागणी, आमचे दिनवास, आमची आर्गां देवाक उबारुया आनी दिसपट्टी मिसा वरवीं देवाचें बोड आनी कृपा आमकां सगळ्यांक फावो कर म्हूण ह्या मिसा बेटींत मागुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सव्या आसूं. तुमचे सवे आसूं. मोगाचें नांव. लोकांक दिसतलें तूं जिवो आसा म्हणून, पूण तूं मेल्लो मनीस. हेंच पयले वाचपांत आमी आयकतलें. देव म्हणटा आमी आमच्या पातकांत मेल्लीं आसा जाल्यार तो जेजू आमकां हे मोरणाचे तोरणेर पावलेल्यांक जिवीत घेवन येता आनी ह्या खातीर आमकां उलो मारता की आमी आमचें जिवीत बोलदूंक. तूं आनी हांव हे मिसा बेटींत वांटो घेता आसतना आजून पासून पातकाचे काळोखांत आमी आसा जाल्यार देवा लागीं बोगसणी मागुया आनी देवा तांय सासणाची जिवीत मागून घेवया. काळजांतान दूख धरून चोगोट आमी उचारुया. हांव पातकी सोरपोत वेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयण्यानो म्हजो गुन्यांव चारून सांगता. मनाची तोंडान उचारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत बागेव सदांच सांकवार मरेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयण्यानो म्हजे खातीर आमच्या सरस्प्रा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सरपोत वेदार देव आमची काकलूत करूं, आमची पातकां भुगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक. आमेन. सोम्या सोम्या काकलूत को, सोम्या सोम्या काकलूत को, सोम्या सोम्या काकलूत को, सोम्या काकलूत को. Krista, Krista kaklud ko, Krista, Krista kaklud ko, Krista, Krista kaklud ko, Krista kaklud ko. Somya, Somya kaklud ko, Somya, Somya kaklud ko, Somya, Somya kaklud ko, Somya kaklud ko. प्रार्थूया. सर्वेस्पर आमच्या देवा, तूं सगळ्या देण्याचो रोसनार आनी दोनी. तुज्या असल्या दोन्याची सेवा करची म्हणल्यार आमचें पूर्ण आनी शाश्वत सूख. देखून तुजे भोक्तीन आमकां सदांच संतोश मेळ असो कर. आमच्या सुम्याच्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देवचे सगळें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता निराजवड चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. प्रकाशनेच्या पुस्तका वेले वाचप. हांवें जुआवान
सोर्वेस्पोर म्हाका कितें सांगता तें आयकले. सार्दिसाचे पवित्र सोबेच्या दुताक अशें बरय. देवाचे 7 आत्मे आनी 7 नोखेत्रां धरून आसा ताचो हो संदेश. तूं कितें करताय तें हांव जाणो. तूं जिवो आसाय म्हूण लोक समजता, पूण खरें म्हणल्यार तूं मेलाय. देखून जागो जा आनी जें कितें तुजे भितर मरूंक पावला ताका घोटाय दी. तुज्यो करण्यो म्हज्या देवाच्या दोळ्या मुखार पूर्ण म्हूण मोज्यान म्हणूंक जायना. देखून तुवें पयलींच संदेश आयकलोय तेन्ना कितले जतनायेन तो घेतलोय ताचो उगडास कर. तो तेच जतनायेन सांबाळ आनी जिवीत बदल. तूं जागो जायना जाशी जाल्यार चोर कसो हांव येतलो, आनी हांव येतलो ती घडी तुका कळचीच ना. पूण सार्दिसांत कांय जाणांनी आपली आंगवस्त्रां नितळ सांबाळल्यांत, आनी ती पुर्ती देखून धवे न्हेसून म्हजे बरोबर भोंवताली. जैत व्हरता तो असल्या धव्या आंगवस्त्रांनी न्हेसयलोलो आसतलो, आनी ताचें नांव जिविताच्या पुस्तका वेले हांव काडून उडोवचो ना. पूण म्हज्या बापाचे आनी ताच्या दुतांचे हुजीर तो म्हजो पाटलावदार म्हूण हांव पोरगोडटलो. कान आसत ताणें आत्मो पवित्र सोबांक कितें सांगता तें आयकुचें. लावदिसियेचे पवित्र सोबेच्या दुताक अशें बरय. जो आमेन, विस्वाशी आनी खरो साक्षी आख्खे देवाचे रचणेचो ओरोंब ताचो हो संदेश. तूं कितें करताय तें हांव जाणो. तूं शेळोय न्हय आनी हुनूय न्हय. कितें तरी एक शेळो वो हून तूं जावंक जाय आसलोय, पूण शेलोय आनी हुनूय न्हय जावन तूं शेलमोडो देखून तुका म्हज्या तोंडांतलो उंकून हांव भायर उडयतलो. हांव गिरेस्त आनी श्रीमंत, आनी म्हाका कांय उणें ना अशें तूं म्हणटाय. पूण तूं कितलो दोळदिरो, कोनिश्ट, गरीब, कुड्डो आनी विंगळो तें तूं नकळय. देखून हांव तुका एक बुद्ध दिता. गिरेस्त जावंक म्हजे कडसून उज्यान तपासलोले भांगार तूं विकतें घे, आनी तुका न्हेसूंक आनी तुज्या विंगळेपणाची लॉज धांपूंक धवी आंगवस्त्रां घे, आनी तुका दिश्टी पडचे खातीर दोळ्यांक काडूंक लेप घे. जांचो हांव मोग करता तांकां हांव झुपाटी दिता आनी खास्त लायता. देखून उर्बा घे आनी जिवीत बदल. हो पळे हांव दाराच्या हुंबऱ्यार आसा आनी दारार मात्ता. म्हजो ताळो आयकून कोण म्हाका दार उक्तें करीत, ताच्या घरांत हांव भितर सरतलो, ताचे बरोबर जेवतलो आनी तो म्हजे बरोबर जेवतलो. हांव जैतिवंत जाला आनी आतां म्हज्या बापाच्या सांगाता ताचे सोदरेर बसला. तेच पोरी जैत व्हरतल्यांक म्हज्या सांगाता म्हजे सोदरेर बसूंक दितलो. कान आसत ताणें आत्मो पवित्र सोबांक कितें सांगता तें आयकुचें. देवाचे उतर हे देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जातलो. जैत व्हरतात तांकां म्हज्या शिवासनार बसूंक दितलो. सगळीं म्हणुया. जैत व्हरतात तांकां म्हज्या शिवासनार बसूंक दितलो. सर्वेस्परा, तुज्या तोंबूंत बिडार करूंक कोणाक मेळत? तुज्या भोव पवित्र दोंगरार कोणाक ठिकाण करूंक ताकत? चुकी विणें भोंवता, न्याय नितीन चलता, काळजांत थावन सोत उलयता, आपले जिबेन पेल्याचेर बोगलांटां घालिना असल्याच मनशाक जाबाब
जैत वता तांकां म्हज्या शिवासनार बसूंक दितलो. पेल्याक कसलेंच वायट करिना, आपल्या भावाचेर लोचांडा घालिना. खोट्या नोश्ट्या मनशांक कांटाळटा, पूण सोर्वेस्पराची भोक्ती कोत्तोल्यांक मानान लेखता. असल्याच मनशाक जबाब जैत वता तांकां म्हज्या शिवासनार बसूंक दितलो. उशणें दिता वाड घेना, लोंच खावंक कबूल ना. निरपराध्याक वायट करिना, असल्याच मनशाक जो मनीस असो चलता तो थीर आसतलो सदांकाल. जबाब जैत वता तांकां म्हज्या शिवासनार बसूंक दितलो. उद्गार Sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy, soy, soy. Sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy, soy, soy. देवान पयलीं आमची प्रिती केली. आमच्या पातका नाटक करूंक ताणें बोली कसो आपल्या पुताक धाडलो. Sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy, soy, soy. Sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy, soy, soy. सोर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. लुका पोरमुणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सव्या. जेजू जेरिको नगरांत भितर सरून तेवशिल्यान चलत वेतालो. थंय जाक्यो नांवाचो मुखेल दोन वसूलदार आनी आस्तीक मनीस आसलो. जेजू कोण तो पळोवंक सोदतालो, पूण आंगान मूठ हो देखून लोकांची केटीक लागून ताका मेळना जालें. त्या पासो ताका पळोवचे खातीर तो फुडें धांवन वचून एका रुमडाच्या झाडार चडलो, कित्याक जेजू ते वाटेन वेचो आसलो. त्या जाग्यार पावतोच जेजून वयर नदर मारली आनी ताका पळोवन म्हळें, जाक्यो, बेगीन देंवून ये, तर आयज म्हाका तुमगेर वचून रावंक जाय. आनी तो वेगी वेगी देंवलो आनी ओडी खोशेन ताका आपणागेर घेतलो. हें पळोवन सगल्या लोकांन घुणघुणून म्हळें, पातक्या मनशागेर रावंक गेला मरे हो. नीट उबो रावन जाकीवान म्हळें, सायबा, आतांचे आतां म्हजे गिरेस्तकायेचो अर्दो वांटो हांव गरिबांक दितां, आनी हांवें कोणाक फसयला जाल्यार चोपाट परतून दितां. जेजून ताका म्हळें, आयज हे घराक तारोन आयलें, कित्याक होवूय आब्रामाचो पूत. तर सांबाळूंक, तर सांडलोलें तें सोदूंक आनी तारूंक मनशाचो पूत आयला. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमाने. वाकाडणी तुका क्रिस्ता. प्रतीच्या म्हज्या भावा भयणीनो, जागो जा. तूं जोरी तर जागो जायना जाल्यार हांव चोर कसो येतलो आनी ती गोडी तुका गमून येवची ना, त्या वेळार हांव तुका व्हरतलो. तूं तोंडूय न्हू आनी तूं गरमूय न्हू, तूं शेळो न्हूय, तूं ओनूय न्हूय. हे शेडमोळ्याच्या जिविता खातीर हांव तुका वोंकून शेवटून मारतलो. जागो जा. नितोळ न्हेसोण घाल. नितोळ न्हेसलोलो तूं मनीस, तुजें नांव हांव जिविताचे पुस्तकार बरयतलो. हें नितोळ निर्मळ न्हेसोण घालून तूं म्हजे सांगाताक आसतलोय. हांव तुका म्हजे सांगाताक सदां काल सांबाळटलो. सासणाच्या जिविताची जोर
तुका पिवंक दितलो. प्रतिच्यान जाक्योआन तेंच केलें. जाक्यो जागो जालो. पातकी मनीस नागोवणो फोटोयतालो. एक टॅक्स कलेक्टर, एक 2 वसूलदार, खेरीत भाशेन नांव नासलेलो मनीस आयज जागो जाता. जेजूची खबर ताणें आयकल्ली. जेजूक पळोवन मोठवो देखून हे पळोवंक तो जायना जावन तो खेरीत भाशेन एफर्ट्स घेता आनी रुंबळाच्या झाडार चडटा. हे रुंबळाच्या झाडार चडून खेरीत भाशेन जेजूक पळोवंक आशेता. ही ताची आशा. हे ताचे जागो जावप जेजूक खेरीत भाशेन गमून येता. हो देव जेजू खूद ताचे सोडशी तो रुंबराळ आसलेले झाडाचेर आसलेलो पळोवन ताका म्हणटा, जाक्यो बेगीन देव, आयज हांव तुमगेर जेवूंक येता. आयज हांव तुमगेर रावूंक येता. खुशालकायेन जागो जाल्लो जाक्यो खेरीत भाशेन ताका आपल्या घरांक आमंत्रण करता. आनी जेवणा मेजार सोबे माजार लॉस धरिनासतना आपूण नागोवणो म्हूण ही लॉस धरिनासतना जेजूक म्हणटा, सायबा कोणाले हांवें चोरलां, नागोयलां, फोटयलां, ताका हांव चौपाट परत दितां. सगळेंच गरिबांक वांटा. आनी जेजू म्हणटा, होवूय आब्रामाचो पूत. आयज हे ताच्या घराक तारण फावो जालां. प्रतीच्या म्हज्या भाव भयणीनो, आयज तुज्या जिवितांत, तुज्या कुटुंबांत तूं तारण तुका मेळटलें जाल्यार जागो जावंक जाय. आनी जागृताय जरी तर तुका ना, देव तुका वोखून भायर उडयतलो. पूण हे जागृताय तूं तुजें जिवीत बदलताय. मोगाच्या भावा भयणीनो, खेरीत भाशेन निर्मळ न्हेसण घालून तुजें नांव तूं जिविताच्या पुस्तकार बरयताय. आनी हें निर्मळपण तुका देवाच्या सिंहासनार बसयता. हें देणें मोगाचें ना. आमकां फावो जावंक हे जागृतायेन आमी आमचें जिवीत बोलदूंक आनी नितळपणान, निर्मळपणान देवाक पळोवंक ही आशा देवाक भेटोवया. जाक्योआची देख घेवन ताका पळोवची आशा देवाक भेटयता आसतना आमी गरिबा सोवें दया मोया दाखोवन आसा तें गरिबांक दिवन जेजूचे खरे साक्षीदार ओ जेजूचे गोवाय जावया. आमेन. दाना तयारी वेळार आमी गीत घेवया. C14 पेज नंबर 34. देणी आमची भेटोंक आतां, आमची काळजां तातून घालता, आमची मनां तूं कोरपिता, स्वीकार कर म्हूण प्रार्थना मागता. गोवा उंडो आल्ताराता, दाकांचो रोस समोर पिता, आमचे सुख दूख सोरबेटोयता, बांदून घे म्हूण विनोद कोत्ता. आमचो उंडो बदलतलो, जेजूची कूड तो जातलो, आमकां परतून तो मेळटलो. जेजू आमचे जातलो, दाकांचो रोस बदलतलो, जेजूच रगत तो जातलो. जेजू आमकां पिवण दितलो, आमचो आत्मो दादोस जातलो. म्हजे भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोरपोद वेदांत देवा बापाक मानता तसलें जावन म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मैमीक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवंक. मोगाल बापा, तुका आमी भेटयता त्या देण्या वरवीं तुजी खरी भोक्ती आमच्या काळजांनी वाडो आनी सासणाच्या सुखाक आमी पावूं. हें आमी मागता आमच्या सुम्या जेजूचे नांवे. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया.
आमी ती सर्वेस्परात हाय उबारता. सर्वेस्पराक आमचे देवाक दिन वासूया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पोदवेदारा आनी सासनाच्या देवा, सोर काळ आनी सोरताय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आमची दिनवासनेची तुका कसलीच गरज ना, तरी तुका आमी दिन वाचता जाल्यार हें तुजेंच आमकां आनीक एक देणें. आमचे दिनवासनेचे प्रार्थनान तुजी वडवीक बिलकूल चडना, तरी असलें प्रार्थना करून क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमीच तुजे कुरपेत वाडत वेता. देखून स्वर्ग आनी संवसार आनी देवतांचो दळबार तुका मान भोवमान दितात, तांचे बरोबर आमी तुजें किर्तन निरंतरी गायता. Poet, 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 dolbaraco sorvespor tu, sorgani संसार बोलार, तुझ्यात मोय भोवान, उसर्गे तुका सोय सोय, उसर्गे तुका सोय सोय, सर्वेस्पराचे नावी येता, सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय सोय, ताका सोय सोय, उसर्गे तुका सोय सोय, उसर्गे तुका सोय सोय. बाबा खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची सोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदी ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणें, ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणें, तुमी सोमेस घेयात आनी हातलें पियात, हें म्हज्या रगताची काल्स. नव्या आनी सासणी कोराराचें हें रगत पातकाची मोगसणी मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गूट पोर गोटुया. सुम्याचे सुवामे वोंडो खाता आनी एकास इतले पियेता. तितले पावटी तूं वैभवान येवसोर आमी तुजें मरण पोरगोता. बापाजीच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उडो आनी सोडमणची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आदी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेची कूड आनी रगत शेवतेले आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेली पवित्र सुबेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमचे भाग्योन बापा, फिलिप नेरे आमची गवळी बापा, सगळे यादिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय.
पुनर्जीवनपणाचो बरवस तरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर. तांकां जिश्टा वतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक जे पोळ चुलीत मुखामोळ पळोवंक फाव कर. आम्हा सोमेस्तांची एवेदी भोंवती एकठांय येवन ह्या मिसांत वांटो घेतल्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मैद्याची माई सांगाती तिचो पोती बागेवन सुसे बागेवन धर्मदुतां आनी सोर काळी तुका मानवल्या ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांची सांगाता तुजी मोहीम गांवक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याचीच वरवीं त्याचीच सांगता त्याची सुताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोदवेदार बापा सर्वोंतोनाने वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. मोगाच्या नदीर दवरुया, जागी जावया, जिवीत बोलदुया, नितळ नेसण घालून सासनीक जिविताचे बुकाचेर आमची नांवां बरोवंक बापाचो आदार मागुया. आमचे बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दीस पडोग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां टायम्यान पडोवंक दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परासुर वायटांतली आमकां निवार. दोगने जिवितांत सवस्के आमकां दी. सर्गीचे सुखागान आमच्या सोडमंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान ओतरेकता. तर आमकां उदार काकलुतीन सोरपात कांदली सुटय आनी सोर आकातांतली वाटाय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवेंच्या धर्मदुतांक म्हणे तुमकां शांती दवरता. असतो जे वेळार आमकां म्हणटा म्हजी शांती तुमकांय दिता. आमचेर पातकाचें न्हय पोसोबेचे बावार्थाचे दिसकाल आमची कुशीपण तिका शांती दी आनी तुज तिका एकवटान सांबाळ. जो जेता आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. क्रिस्ताची शांती. देवाचे शेणये संवसाराचे पाप काटोले आमची काकलूत कर. आमची काकलूत कर. देवाचे शेणये संवसाराचे पाप काटोले आमची काकलूत कर. आमची काकलूत कर. देवाचे शेणये संवसाराचे पाप काटोले आमकां शांती दी. आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. ह्या शेळीची जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची करून रगत म्हाका सासनाच्या जिविताक सांबाळ. आमेन. क्रिस्त प्रसादा वेळार आमी कायन घेवया D28 पेज नंबर 62. मोच्या जेवणाक येयात बाबोन खोशी बसात मोच्या कुडी रोगतान खुशी दादो सायात मोच्या जेवणाक येयात बाबोन खोशी बसात
म्हज्या कुडी रोगतान कुशिदादो सायात जेजू जेजू जिवीत तुजें जावं दी जिवीत आमचें जेजू जेजू जिवीत तुजें जावं दी जिवीत आमचें हुंडो मोडून वाटात जिवान भरून वचात तुमीच हुंडो सायात दुसऱ्यांक जिवान भरात हुंडो मोडून वाटात जिवान भरून वचात तुमीच हुंडो सायात दुसऱ्यांक जिवान भरात जेजू जेजू जिवीत तुजें जावं दी जिवीत आमचें जेजू जेजू जिवीत तुजें जावं दी जिवीत आमचें म्हजे कुडी वांगडा तुमची खिलां दियात म्हज्या रोगता वांगडा तुमचे पियोंक दियात म्हजे कुडी वांगडा तुमचे खिलां दियात म्हज्या रोगता वांगडा तुमचे पियोंक दियात जेजू जेजू जिवीत तुजें जावं दी जिवीत आमचें जेजू जेजू जिवीत तुजें जावं दी जिवीत आमचें जेजू आमच्या काळजांत जियेता जोरी आमच्यांनी जेजूक ह्या वेळार साक्रामेंताच्या रुपांत शेवूंक जायना ताचें आसणें आमी भोगुया आनी बरोबर हें मागणें म्हणुया म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां आजीर आसाय म्हूण हांव सत मानता सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवूंक हांव आशेतां ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रोगोत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां म्हज्या काळजांतूच आसतल्या परी हांव तुका वेंग मात्तां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा तुजे सरशिलो कोडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका आमेन प्रार्थुया प्रतीच्या बापा ह्या संस्कारांत आमी जेजूचें मास रोगोत घेतलां हें संस्कारलोलें जेवण आपल्या उगडासाक आमी घेवचें म्हूण ताणें फॉर्मायलें ह्या पोसोना वरवीं आमचे काळजांनी प्रितीमोग वाडय म्हूण खालतेपणी तुज्या लागीं आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सवे आसूं आनी सरपोत वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो आमेन वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार शेवटाक आमी गीत घेवया F13 पेज नंबर 91 खुशाल सदांच सामी भोंवचे खुशाल दादोस आमी रावचे मोगा जिवीत एकूच बरें बाबयना जिवीत हे गोरे आमची काळजां खोशी नादार न्हिदो लावडे बरे उदगार आमचो बापूय आसा स्वर्गार आमचे तो सूख आमचे बांदार खुशाल सदांच आमी भोंवचे खुशाल दादोस आमी रावचे मोगा जिवीत एकूच बरें बाबयना जिवीत हे गोरे